गोविंद शिरोडकर हांगासरले लेक मॅनेजमेंट कमिटी आसा, वेटलँड जे आसा ताजो हांव चेअरमॅन, आनी त्याच बरोबर आमची विलेज पंचायतीची बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट जी कमिटी आसा ताचो हांव चेअरमॅन. आमकां सगळ्या संपूर्ण गोंयकारांक खबर आसलें की हांगासर जे युनिटी मॉल जे येता त्या युनिटी मॉलाच्या संदर्भात एक व्हडलें कशें जालें की एक लायसनाच्या बाबतींत एक मुद्दो उपस्थित जालो आणि त्या मुद्द्यान अशें जालें की फाटोफाट एक एपिसोड घडत गेलो आणि शेवटी हो एपिसोड घडटाना जेन्ना आमी हेतून गेले, अपिलान गेले की आमचेर अन्याय जाता म्हणून, हांगासरले प्रिन्सिपल आमचो डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट आसा, जज जो आसा तेजे कडेन गेले आणि हांगासर जे कितें लायसन दिल्लें आसा तेचेर आमी स्टे मागली आणि स्टे मागल्या उपरांत आमकां 6 तारखेर स्टे ग्रांट केली. परंतु स्टे ग्रांट करून सुद्दां 6 तारखेर पंचायतीन आसा तें लायसन आसा तें तांकां इश्यू केलें. मागीर 21 तारीख पर्यंत हांगासर कांयच जावना जागेचेर. परंतु इलेक्शनाचो रिजल्ट डिक्लेअर जाल्यानंतर दुसऱ्याच दिसा हांगासर काम सुरू जालें. म्हणजे स्टे आसून कितें एक प्रकारचो कंटेम जालो तो. सो ती 8 तारीख पर्यंत आमची जी स्टे एक्सटेंड केल्ली 17 तारीखसून मागीर 17 तारीख मागीर 8 तारीख पर्यंत जी एक्सटेंड केल्ली. म्हणजे अशें दिसलें की ताका कांयच व्हॅल्यूच ना म्हणून स्टे दिला ताका. म्हणजे कोर्टाचो अवमान जाला, कोर्टाचो अवमान केल्लो आसा आनी कोणी केल्लो आसा, ह्यो ज्यो सरकारी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी केल्लो आसा. मागीर ताका हे अर्थ कितें उरलो इतकें करून. म्हणून आमी ह्या दिसांनी कितें आसलें बिकॉज ऑफ हेच्या नातालाच्या सुटयेक लागून कोर्टाक बी सुटी आशिल्ली. परंतु पयर आमी हे आमचें कंटेम एप्लिकेशन जें आसा तें आमी फायल केलें आणि माननीय प्रिन्सिपल सत्र न्यायाधीश जो आसा ताणी आयज आमकां ती स्टे जी आसा ती 8 तारीख पर्यंत कितें केल्ली आसा उरतली म्हणून सांगली. म्हणजेच कितें तें आतां स्टेटस खूब मेंटेन करता. सो 8 तारीख पर्यंत हांकां कांयच करपाक मेळचें ना. आता आवाज येता थंय. सो हे आयज कोर्टाचें डिसिजन जाल्लें आसा. 8 तारखेर आमची मेन केस आसा. ती कसली जी व्हिडिओ आनी हेंच्यांनी जे पळय ते सगळे आमचे हें आसा ते भायर मारले. सो ताचेर आमची आसा ती 8 तारखेर मेन केस आसा. आतां फुडलो जो हें आसा येता ते 8 जानेवारी फुडलो जो आसा कोर्स ऑफ एक्शन जें आसा तें कळटलें. डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जातलें. पेटिशनर आसा ते आमी आशिल्ले न्ही सगळ्याक. आमी पेटिशनर आशिल्ले कारण ते वचूंक ना, पंचायत वचूंक ना. खरें म्हळ्यार पंचायत इज अ लायसन इश्यूइंग ऑथॉरिटी.
ते मस्ट हेव करून देत, पण ते वचूंक ना. थंय हांव गेलो एज अ इंटरव्यूनी म्हणून, हांगासरलो वेटलँडाचो चेअरमॅन आनी BMCचो चेअरमॅन, कळ्ळें न्ही. कारण ह्या गांवची सगळी हे जे आसा ती म्हजे कडेन हें जाल्ली आसा हांगासर, एक ऑथॉरिटी म्हाका दिल्ली आसा म्हणून हांव थंय गेलो. कंटेम ऑफ कोर्ट जालें न्ही, तेचेरूच तें डिसिजन न्ही आतां. नाजाल्यार तें काम चालू उरपाचें, बरोबर काय न्ही. म्हणजे आतां ह्या दिसांनी जशें तेंच्यांनी म्हणजे सगळे रूल मोडून सगळें तें काम सुरू दवरलें, सगळी दडपशाही केली, सगळी दादागिरी केली सगळी, मी सांगून सुद्दां. सो हाचेर म्हणजे माननीय जे आमचे न्यायाधीश आसा तेंच्यांनी एक आमकां चिमलकारांक, जे आमी हांगासर आमचे सगळे बावडे हांगासर सगळे भुरगे बेकार बसलेले आसा आतां, कित्याक हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा, उपोशणाक बसलेले आसा. आमच्यो सगळ्यो आदिवासी आमचे जाणटी आसा, हे सगळीं आसा, सगळीं बसलेलीं आसा हांगासर. आनी बरें दिसलें की सगळ्यांनी सबंद गोंयभरान हांगासर तेंची विचारपूस करपाक हजारांनी लोक आयले, हजारांनी आयले लोक. आमी तेंचे खूब उपकारी आसा, खूब उपकारी आसा. तें सगळें भायर रे आतां. अरे जेन्ना केस जेन्ना हें जाता, कितें जाता सांग पळया, कंटिन्यू उरता, कळ्ळें न्ही. तो सांगतलो आसलो न्ही, तेंच्यांनी मागलेली, कोणी मागलेली वेकेट करची म्हणून, बट आयकूंक ना. आतां फुडें जो आसा पळय डॅमेजीस जे आसात, हो आतां फुडलो हें जातलो न्हू कसो तेजेर पळय मरे पात्रांव, कळ्ळें न्ही. तर खूब हें आसा न्ही आतां. सांगपाचें म्हणजे आमचें मेन जें पेटिशन जें आसा गो, तें मेन पेटिशन आतां 8 तारखेर जें आमी हेचेर हें केल्लें, कित्याचेर कितें म्हणटा तें तांचे तेंचो अधिकार, कळ्ळें न्हू, ताचेर आमी हें केल्लें आमचो व्हिडियोचो, कळ्ळें. आमी पयलीं म्हटलेलें ते व्हिडियो कडेन लाय जायना म्हणून एप्लिकेशन हें अपील, ते पंचायती कडेन वचपाक जाय आशिल्लें म्हणून, पूण ना सगळें बरे आर्ग्युमेंट जाले आमचे. सो आर्ग्युमेंट केला ते हितून खुबशे हांव डिटेल म्हाका उलोवपाक मागीर हें जातलें, सो तेका लागून हांव मातसो थोडोसो कितें करता तितके पुरतो म्हाका आमच्या एडवोकेटान सांगला तितकेंच म्हाका सांगपा सारकें खूब आसा, कळ्ळें न्ही. तुवें विचारलो तो हेका धरून आसा प्रश्न, तुका उत्तर दिलें हांवें. कारण आतां सुद्दां 8 तारीख नंतर जर फुडली जी डेट जातली पळय काय, कळ्ळें न्हू, थंयसर सुद्दां ते कंटिन्यू उरतले न्ही. आमचे आतां आर्ग्युमेंट आयकले आनी समज जज आसा ती फुडली डेट दिता 1-4-5 दिसांची, सो दॅट वील कंटिन्यू. जशें 17 तारखेचे आसा ते 8 तारीख पर्यंत कंटिन्यू उरले, कळ्ळें न्हू. म्हणून म्हटलं न्ही, स्टेटस को इज टू बी मेंटेन, कळ्ळें न्हू. एज्युटेशन आसा ते आमचे गांवकार लोक जे आसा सगळे, कळ्ळें न्ही, ते ठरयतले सगळे, ते ठरयतले. आनी दुसऱ्या मुद्द्याचेर जे आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक तुमकां आपयल्ले ते म्हटल्यार जे आतां आमचो हंगर स्ट्रायक आसा तो कंटिन्यूच उरतलो. आनी आमी पयलीं सांगलां की जे महायुद्ध आतां दुसऱ्या फेजान वयतले म्हणून आमी सगळ्यांक सांगलेलें आसा. आनी ऑफिशियल अनाउन्समेंट आमी आयज चिंबोलकार जे हंगर स्ट्रायकार बसला ते तुमकां करता की 4 तारीख येता ते आयतारा सकाळी 10 वरांचेर ह्याच जाग्याचेर एक व्हडली महासभा जातली. आनी त्या महासभेक आमी ह्या युनिटी मॉलाच्या आगेन्स्ट कित्याक झगडटा आनी ह्या सरकाराच्या आगेन्स्ट कित्याक झगडटा ते सगळे गोंयभर दाखोवन दितले. सगळे चिंबोलकारांक आनी सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक उलो मारता, सगळ्यांक MLAंक उलो मारता, सगळ्या मिनिस्टरांक उलो मारता आनी सगळे एक्टिविस्ट, सगळे एनवायरमेंटलिस्ट, NGO सगळ्यांक उलो मारता की तेंच्यांनी त्या मिटिंगेक हजर रावचे. ह्या स्पॉटार एक्झॅक्ट लोकेशन तुमकां मागीर सांगता, मात ह्या स्पॉटाचेर मिटींग आमची जातली. आनी ती मिटिंगेचे नंतर त्या मिटिंगेन आमी तुमकां फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन फुडें आमी कितें करपाचें आसा, जशें की गोविंद बाबान सांगलां की 8 तारीख पर्यंत आमची जी हें आसा कोर्ट एंड बॅटल आमची मिटिंगेन भोवसंख्येन मोठ्या संख्येन
जे इंदिरानगरचे सुद्दां लोक आसा जे चिंबलचे चिंबलाक पडटा, चिंबला विलेजीन पडटा, 5 मेंबर थंयसर आसा आनी तयार लेक तिंका सारकी लागीं आसा ते थंयसून थिंक सफर जातले दोंगर तोच फुडें कंटिन्यू जाता. सो तेंच्याय कडेन मागता ते गोंयकार आसा थंयसर आमचे तेंचे कडेन लोक मागता की सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचे आनी आमकां सपोर्ट दिवचो. 4 तारीख सकाळी 10 वरांचेर ही मिटींग चालू जातली आनी ह्याच स्पॉटासून ही महासभा चालू जातली. म्हज्या गांवांत म्हजेर खूब प्रेम केल्लें आसा आनी तेंचो जो मोग जो आसा तेची पावती जी आसा ही आमकां अशी मेळटा. म्हज्या सगळ्या गांवकारांक विनंती आसा म्हणून. सो कशें आसा, आमी गांधीयन मार्ग जो आसा आमचो त्या मार्गाने आमी हे चळवळ करता आनी जर तर आमकां आनी कितें अवचित जर कितें करपाचें आसलें येवाना आमच्या गांवचे लोक खूब कितें करूंक शकताले, परंतु ना, आमी संयम पाळ्ळो. म्हणून म्हज्या समस्त गोंयकारांक एक उलो आसा की जशें आयज हे चिमलकारांचेर आयला तशें काल पाळे शिरदोनकारांगेर आयिल्ले, नावशेकारांकडे आयिल्ले, बोमावल्यांकडे आयिल्ले, आमचे कोडारसून हांगासर आयला तांचेर आयिल्ले. परंतु ह्या लोकशाही मार्गान जर तर आमी एकमेकाक साथ दिलो आनी आयज आमी पळयता की आमचे बरे पयलींचे म्हणजे समाजसेवक म्हणा, विचारवंत म्हणा, हे आमकां अश्यो लोक चळवळी ज्यो आसा गोंय राखपा खातीर उबे करपा खातीर आमकां आव्हान करता. आमच्या सगळ्या तरणाट्यां कडेन विनंती आसा की ह्या लोक चळवळीन शांततायेचे मार्गान आमी एकमेकाक जर साथ जर दिली जर जायत हे आमकां गोंयान कठीण अशें कांय ना. इतको संदेश जर आमी जर घेवन जर गेले जर जायत आनी हेज्यान फुडें नवीन वर्स सुरू जाल्लें आसा. नवीन वर्सान ही अशा प्रकारची जी क्रांती आसा म्हणजे एकचारपणाची, सगळे आमचे मतभेद विसरून आमी सगळे जंय जंय अन्याय जाता थंय आमी थंय पावतले अशें करून जर केले जर जायत. म्हणून खास करून जशें आतां अजयान म्हटलां त्या प्रमाणे की आमी फाटीं जेन्ना हें केलें, मिटिंगे घेतल्यो, आमकां इंदिरानगरसून खूब कमी प्रतिसाद मेळ्ळो. पूण आयज परिस्थिती अशी आसा, आयज म्हाका विचारता इंदिरानगरचे लोक विचारता म्हाका की भाऊ कब आने का. हांवें ताका सांगलें 4 तारखेर येवपाचें म्हणून. तुमी गांवांत जर रावता जर आमच्या गांवाच्या बरोबर सगळ्यांनी रावपाक जाय. कारण हेचे जे परिणाम जे आसा सगळे ते कोणाचेर पडटले, आमची फाटली जी पिढी जी आसा, फाटली पिढी म्हणजे कितें आसा तेंचेर तर जातलेच, जाणट्याचेर तर जातलेच, पूण त्याच बरोबर ही जी फुडली पिढी जी आसा, ही आमची माणकुली भुरगीं जी आसा, ही आमी कोणा खातीर करता. एक हितून एक सामाजीक विचार आसा, थॉट आसा. फुडले जनरेशन आमचे जे हें आसा तांकां हें सांबाळपा खातीर आमी सगळे करता. हो विध्वंस आमचे बरें करतलो ना करतो. म्हणून म्हाजी सगळ्या आमचे गोंयचे आदिवासी जे बांधव आसा, आदिवासीचो हांव अध्यक्ष आसा हेजो गावडा कुंबे वेळी धनगर फेडरेशनाचो, बाकीच्या सगळे आसा आमचे फुटाच्या हितून आसलो सगळे, गोमंतक गौड मराठा म्हणून आसा आमची संघटना तेतून आसा. मागीर आनी खुबश्यो आमच्यो ज्यो संघटना ज्यो आसा इतर ज्ञाती बांधवांच्यो कळ्ळें न्हू, ते आमकां हांगासर सपोर्ट करता. भंडारी समाजाचे काय आमचे जे लिडर आसा तेंच्यांनी आमकां हें केल्लो आसा. जर तर अशें जर आसा जाल्यार सगळे गांव जर आयज हजारांनी लोक आयचो आमचो 6 दीस मरे बाबा, आयज 6 दीस जालो हांगासर ते आमचे सगळे भुरगे हांगासर हें करता. हजारांनी लोक येवन गेले, हजारांनी जर अशें जर आसा जर जायत जाल्यार आमकां कितें कठीण आसा. आमच्या गांवच्या लोकांनी हांगासर हें करचें आमकां परवाचे सभेक. देव बरें करूं. युनिटी मोर